आय देख आमचे गोंयकाराचे भावाचे वाटेन आनी गोंयकार यूथ म्हणून आनी आमचे काणकोणचे युथाचे भावाचे वाटेन आय देख म्हाजे फुडें इशू पावलो आसा. आयज हो इशू तेमी म्हाजे विश्वास दवरून जेन्ना म्हाजे नदरेक हाडिल्लो एक खरें तर वायट परिस्थिती अशी आमच्या गोंयकाराची दिसली म्हाका. आयज आमचे गोंयकार भाव जे प्रॉब्लेम फेस करताय आनी तरी आसतना हो गव्हर्मेंटाचे आयज कितें चल्ला हे आयज लोकांक खऱ्यांत तर विचार करपाचे आनी टायम येयलो आसा. आयज आमची जेन्ना गोंयांत फर्स्ट गोवा ग्रीन झोन जेन्ना डिक्लेर जाल्लो तेन्ना आमच्या गोंयांत आमच्या वर्याचो आमी बरे तरेन फुलांचो आनी हेचो सन्मान केल्लो तेन्ना अशें दिसतालें की गोंय आमचें सेफ आसा, आमचे वर्यास बरें काम करताय म्हणून. आनी आमच्या वर्यासान बरें काम केल्लें तेन्ना आमकां ग्रीन झोन मेळ्ळो. पूण एक टायम असो जालो की आमचे राजकारणी आसा ते धंद्या पेटले. जेन्ना कोरोनाच्या निमित्यान 1.5 लाख मेळटाय म्हणून जेन्ना जालें तेन्ना आमच्या सीएम सांगपाक लागलो भिवपाची गरज ना. बरी गजाल आसली, भिवपाची गरज नासली. पूण जेन्ना कोरोना गोंयांत नासलो तेन्ना तुमी लाठीचार्ज स्टार्ट केलो, लोकांचेर घरा बसयलो. पूण जेन्ना कोरोना केसी वाडो लागल्यो तेन्ना गोंयांत तुमी कितें सेफ्टी गोंयकारांक दिली वा खरो तो एक विचाराचो क्वेश्चन आसा. आज तुमी लोकांक फटयत गेल्ले आसाय आनी लोकांक फटयत आसाय. आज गोंयकाराची तुमी कांयच चिंतनाय. जेन्ना आमची बोटी वयले भाव गोंयांत येताले तेन्नाय त्या टायमार तुमी त्रास केल्लो आनी तेजे नंतर आयज आमच्या गोंयकार भावांक ऑपॉर्च्युनिटी एक मेळ्ळी आसा की परत तेमकां वचपाक एक चान्स मेळ्ळो भायर. त्याय टायमार तुमी त्रास करपाक लागले आसाय. आयज आमचो एक भाव दुद्रा तो काणकोणचो एक भावान जेन्ना तेका एक 8 महिने जेन्ना घरांत बेकार बसलो आनी 8 महिन्या नंतर तेका एक कॉल येयलें की बाबा बोटीर तुका काम आसा तूं यो म्हणून जेन्ना कॉल येयलें त्या टायमार तेका सांगलें की लास्ट टायमार तेका मेडिकलाची कॉल येयल्ले. तेका कॉल 16 तारखेक तेणी वचून आपल्याले मेडिकल केल्या आनी 18 तारखेक तेका फ्लायट आसली म्हणून तेणी चिंतलें की आपल्या गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत गेल्यार बेगीन फेसिलिटी आसली, आपल्याक मेडिकल सर्टिफिकेट एक बेगीन मेळटली म्हणून ह्या गव्हर्मेंटाचेर तो विश्वास करून बेगीन गेल्लो म्हणून तेणी गव्हर्मेंटाक चेक केलें. पूण जेन्ना तो गव्हर्मेंटाक चेक करूं लागलो तेन्ना तेका जी केस आसा ती पॉझिटिव्ह मेळ्ळी. तेका सिमटम्स कांय ना, प्लस बाबा तेका कांय थंडी ना, कांय ना कांय ना. पूण फकत तो कितें जेन्ना आपल्या एक कंपनींतल्यान एक सर्टिफिकेट दाखोवपाक जाय म्हणून तो जेन्ना हॉस्पिटलांत वयता तेन्ना त्या मनशाक तुमी पॉझिटिव्ह केलो आनी तेज्या सोमारा चेक केलो, मंगळारा तुमचो रिपोर्ट येयलो पॉझिटिव्ह आनी त्या मंगळारा तुमच्या रिपोर्टाचेर तेणी विश्वास धरनासतना मंगळारा वचून तेणी प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत चेक केलो. प्रायव्हेट हॉस्पिटलांत तेणी जेन्ना चेक केल्लो तेन्ना तो नेगेटिव्ह जालो व 1 दिसा रिपोर्ट असो चेंज कसो जालो. मिन्स तुमी आयज लोकांच्या हेल्थाचे खेळपाक लागला काय कितें? आज तुमी तुमच्या खातीर तुमच्या जोडीचे खातीर आज तुमी लोकांचे जे बाबा जोड आसा ती काबार करूं लागला काय कितें? तुमची कमिशना खातीर तुमी लोकांक काबार करपाक लागला काय कितें? वा खूब विचार आमच्या युथाची नजरे येता. जेन्ना मेल्ल्या मरणाचेर हो गव्हर्मेंट जोडूं लागता जाल्यार गव्हर्मेंटाचो फायदो कितें आसा? आज ह्या गव्हर्मेंटाक हांव एकूच सांगूंक सोदता, जेन्ना तूं बाबा एक म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हणटा जाल्यार आमचे भुरगे जेन्ना बाबा 8-8 महिने बेकार आसले त्या टायमार तुमी कोविडाच्या टायमार त्या भुरग्यांक कितें सपोर्ट केल्लो आसा? तेमकां हाफ पेमेंटान जेन्ना आपयता तेन्ना आसता ते बाबडे आपल्याची फॅमिली चलोवपा खातीर ते भायर वचपाक रेडी जाताय, आपल्याची घरदार सोडून ते वचून रेडी जाताय, ते आपल्याची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन वचून रेडी जाता हाफ पेमेंटान, ते सुद्दां तुमी तेमकां सूख दिनाय वा गव्हर्मेंट टोटल फटयता. हांव खरें सांगता युथाक आयज एकूच अपील करता आनी आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक एक सांगूंक सोदता, जेन्ना ह्या गोंयांत घडटा आयज काणकोणा कशी न्हू आयज गोंयभर आवाज जालो आसा की बाबा हॉस्पिटलांत गेल्यारच पॉझिटिव्ह म्हणून लोक आयज हॉस्पिटलांत सुद्दां वचपाक भिले आसाय. आयज लोक जेन्ना कितें सिमटम्स दिसता थंडी जाल्यार सुद्दां हॉस्पिटलांत वचपाक भिला कित्याक कारण गव्हर्मेंटाक गेल्यार पॉझिटिव्ह. आनी जेन्ना 1.5 लाख जेन्ना येयल्लो आसा आयज लोकांक म्हणून आयकला 1 लाख तुमी खूंय इनवेस्ट केल्लो आसा हेंय गोंयकारांक तुमी दाखयात. जेन्ना तुमी होम क्वारंटाईन करताय तेन्ना 1.5 लाखाची तुमकां कित्याक गरज आसा? हांव आयज आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक एकूच सांगूंक सोदता आनी काणकोणच्या भावाच्या वतीन हांव तुमकां एकूच अपील दिता. आयज आमी 10 जाण भायर सरले आसाय, तूं आमकां हेचो जे हे काणकोणा हॉस्पिटलांत घडलें आसा तेजेर तूं आमकां 10 दिसांच्या भितर तर आमकां जर कितें सांगना जाल्यार आयज आमी मुखारले हेका कितले जाण भायर सरतले हे तूं विश्वास धरपाना आनी कितें आमी करूं शकतले तेंय तूं चिंतपाक शकपाना. तुका सांगता रिक्वेस्ट आमचो काणकोणकाराच्या भावाच्या वाटेन जी कोणी मिस्टेक करता आनी जी कोणाचे कडेन मिस्टेक घडटा तेजेर तूं कितें एक्शन घेता ते आमकां 10 दिसांच्या भितर दाखय.
ना जाल्यार आमी तुका तेंय सांगूंक शकताय की तूय इनवॉल्वमेंट आसा म्हणून आमी प्रूफ करता तितूंक. हें नांव रुद्राक्ष परेट. हांव एक काणकोण शिस्तळ एरियाक रावपी मनीस, काणकोणकार हांव. म्हाका एक म्हाज्या कंपनीन म्हाका जेन्ना कॉल केलो, 8 महिने हांव घरा आसलो, तेन्ना म्हाका 8 महिन्यान कंपनीन कॉल दिलो बोटीर यो म्हणून. म्हाका टिकीट धाडल्यो, म्हाका विजा धाडलो, म्हाका सगळे गॅरंटी लॅटर कंपनीन धाडले. तेन्ना म्हाका कंपनीन सांगले PCR टेस्ट कर म्हणून. हांव म्हाका एमर्जंसी आसा म्हण काणकोण हॉस्पिटलांत गेलो. काणकोण हॉस्पिटलांत जेन्ना गेलो तेन्ना हांवें PCR टेस्ट केली. नेक्स्ट डे म्हाका असिमटोमॅटीक पॉझिटीव्ह म्हणून रिपोर्ट येयलो. बरें आसा, हांवें जे गव्हर्मेंट जो प्रोटोकॉल आसा पळय तो फॉलो केलो. पूण हांवें जेन्ना असिमटोमॅटीक रिपोर्ट येयलो, हांवें सोमारान टेस्ट केल्ले, मंगळारान म्हाका असिमटोमॅटीक म्हूण सांगलो. पूण हांवें मंगळारान जेन्ना हांवें प्रायवेटान जेन्ना डिवायन ICMR गव्हर्मेंट अप्रूव्ड जे मॅडिकल सेंटर आसा तितून हांवें जेन्ना मॅडिकल म्हाजे केल्ले सेफ स्वॅब टेस्ट केल्ले, ते म्हाका नॅगेटीव्ह येयला. मिन्स गव्हर्मेंट कितें करता, काणकोण गव्हर्मेंट कितें, काणकोण हॉस्पिटलान गव्हर्मेंट कितें करता. म्हाजो पॉझिटीव्ह गव्हर्मेंटान पॉझिटीव्ह सांगलो, प्रायवेट नॅगेटीव्ह म्हणटा. मिन्स कितें चल्लां काणकोण हॉस्पिटलान. म्हाका म्हाजी टिकीट कॅन्सल करपाक पडली, म्हाका विजा म्हाज्या कंपनीन कॅन्सल केलो. 8 महिन्यान म्हाका कॉल येयल्लो म्हाजो, पळय हो रिपोर्ट म्हाजो, म्हाजो प्रायवेट रिपोर्ट ICMR अप्रूव्ड गव्हर्मेंट अप्रूव्ड ऑफ मॅडिकल सेंटर डिवायन मडगांव हांवें केल्लो. हातून हांव नॅगेटीव्ह येयला आनी एक दिसान पयलीं हांव पॉझिटीव्ह काणकोण. हेजो मिनींग कितें, तुमी आमच्या कडेन खेळटा. हांव एक सीमॅन, म्हाज्या कडेन एक जर म्हाजो सगळो कॅन्सल जाला तो कितें जाला पळय, म्हाजे सगळें कॅन्सल करपाक पडलें, प्रॉब्लम ना. पूण कितें हें कितें जालां, आयज म्हाका जाला एक काणकोणकाराक, फाल्यां दुसऱ्या सीमॅनाक जावपाक नाका म्हूण हांव फुडें सरला. हांवें म्हाज्या प्रलय बाब हेका कॉल मारलो, पळय अशें अशें जालां म्हाज्या कडेन, फुडें हें जावपाक नाका. म्हाका एक जाला तो जाला, म्हाका एक फेस जाला गव्हर्मेंटा खंयच्यान. म्हाजी टिकेट म्हाजें सगळें कॅन्सल जालां. पूण कितें आसा, म्हाका आतां म्हाजी कंपनी कॉल करतली काय ना, हें म्हाका आतां 8 महिने घरा आसलो, म्हाका कांयच खबर ना. पूण आय एम टोटली होपलेस. म्हाका हांव आतां 8 महिने घरान म्हाजी फॅमिली कशी सर्वायव जाता ती म्हाका खबर आसा. 8 महिन्यान जेन्ना कंपनीन म्हाका कॉल केल्लो तेन्ना हांव बेगीन बेगीन सगळें म्हाजें सगळें पळय रेडी आशिल्लें. तेन्ना म्हाका असिमटोमॅटीक पॉझिटीव्ह सांगता, म्हणल्यार म्हाका ताप ना, थंडी ना, कफ ना, कांय ना. आनी हांव तेच ICMR हेतून डिवायन मॅडिकल सेंटरान हांव नॅगेटीव्ह येता. हेजो मिनींग कितें, गव्हर्मेंट फुटींग का प्रायवेट फुटींग, हें म्हाका कळ्ळें ना. पळय हे पळय म्हाज्या कडेन सगळें आसा पळय, म्हाजी पळय इमिरेट्स फ्लायटां सगळीं, गोवा टू मुंबय, मुंबय टू दुबय, दुबय टू बेरीन कंपनीनी सगळीं पे केल्ल्यो. हेजो आतां पे कोण करतलो, कोण करतलो म्हाका हे पे, हे म्हाका टोटल लॉस. पळय म्हाज्या कडेन 2 विकांचो बिजनेस विजा आशिल्लो, हो म्हाका आतां कोण पे करतलो, गव्हर्मेंट पे करतलो. तुमी म्हाका पॉझिटीव्ह दाखयलो, म्हाका कांयच सिमटम्स ना. पूण म्हाका नेक्स्ट डे हांव नॅगेटीव्ह येयला. आतां म्हाका ICMR रिपोर्ट म्हाजो गव्हर्मेंट अप्रूव्ड, म्हाका गव्हर्मेंट अप्रूव्ड म्हाका नॅगेटीव्ह येयला. आतां एक म्हाका हे टोटल लॉस जाला, म्हाका कांय खबर ना कितें करपाचें तें. पूण हांवें ताका लागून प्रलय बाबाक एक उलो मारलो, पळय काणकोण अशें अशें चल्लां हॉस्पिटलान, म्हाका हें फुडें आयज म्हाका जालां, फुडलें म्हाजें काणकोणचें कोणूय भायर वचपाक जाव, ताका अशें जावपाक नाका. हांव एक सांगपाक सोदतां, काणकोण हॉस्पिटलान खंयच्या गव्हर्मेंटान याद दवरात, एक दिसान जो कोवीड पेशंट जो पॉझिटीव्ह जाता, वितीन अ नेक्स्ट डे तो 7 दिसां भितर तो नॅगेटीव्ह जावपाक शकना. म्हाका 1 दिसा भितर व्हायरस कसो गेलो तें म्हाका खबर ना. पूण तुमी कसो पॉझिटीव्ह दाखयलो हें म्हाका कळना. म्हाजें नांव रुद्राक्ष परेट, तुमी जाल्यार नोट करून घेयात. हांव 1 दिसा भितर नॅगेटीव्ह जाला, तो बी सादो क्लिनिकाक न्ही, ICMR गव्हर्मेंट अप्रूव्ड मॅडिकल सेंटर मडगांव. तेमी ते ट्रॉट सॅम्पल जे स्वॅब टेस्ट करता पळय ते बॉम्बे धाडटा, थंयच्यान म्हाका नॅगेटीव्ह येयला. तुमी आतां हे कितें चल्लाय तुमकांच खबर. म्हाका म्हणटा कितें जाय, फुडले आतां कोणीय काणकोणकार भायर वचूं, तांकां कितें टेस्टींग करता पळय तुमी ते सारके करात, बेश्टे कितेंय करनाकात. गव्हर्मेंट म्हणल्यार आतां सारके हे चल्ला, कितें तुमी पयशे करपाक चिंतला ते म्हाका नाका. हांव एक उरलो तो उरलो, म्हाका आतां सगळे पे, म्हाका लॉस जाला ते लॉस जाले समजपाचे आतां. पूण नेक्स्ट भुरग्या वयता पळय ताका लॉस जावपाक नाका. आयज हे जे आमचे गोंयान गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी जे कितें पळय घडटा कोविडाच्या टायमार, हे एक सामके व्हडले फकाणां जी गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी पळय मनशाची करताय न्ही तेंच्या लोकांची, ही एक सामके फकाण अशी आमकां दिसपाक येता. आनी आयज आमचे एक गांवभाव रुद्राक्ष परेट हाजो एक रिपोर्ट केल्लो गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत,
थिंगाय बीन ताका आयज ताणें पयली साप काडलें तेन्ना ताका असिम्पटोमॅटीक पॉझिटिव्ह म्हण रिपोर्ट आयलो. आनी जेन्ना ताणें नेक्स्ट डे प्रायवेटान केलें डिवायन तेजें कितें तेन्ना ताका नेगेटीव्ह म्हण जो क्लियर कट रिपोर्ट जो तुमकां दाखयला हे आतां हातूंत चूक कोण डिवायन हे चूक काय गव्हर्मेंट चूक हे आमकां कळपाची गरज आसा. आनी आयज पासून आमी चल्ल्या कोरोनाच्या टायमार जितल्याय गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी जे आसा ते सामके फोकाणाच फोकाणां चल्ल्या. आयज गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांत लोक वचपाक भिताय. आयज सगळ्या कडेनच जाता अशें उरना की प्रायवेटान वचपाक हे करपाक चॅकअप बिकअप करपाक चडान चड काणकोणांत जर काणकोण आमी रुरल एरियाज खूब आसा आमकां खबर आसा काणकोणांत जे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर पे आसा आनी हॉस्पिटल जे आसा ते एक सामके प्रायम फॅक्टर जे सारको हॉटस्पॉट तो खंय दुयेंती जाता जाल्यार थंय वयता लोक. आनी त्याच जाग्यार आयज ही हे घडले मुद्दो घडलो आसा. एक नेगेटीव मनशाक आयज पॉझिटिव्ह म्हण डिक्लेअर केला तेमी आनी ताका लागून ताका आयज वाड्याक इतले लॉस जाला जे तो आपल्याक आतां येता त्या म्हयन्याक आपल्या फॅमिलीक कश्टून पोसतलो हे तो आज पसून पश्चाताप काडटा. आनी ताका आतां अशें दिसपाक लागला आपूण थंय गेल्लोच चूक जाले आपल्याक आनी खंय तरी आपल्यान सोर्स काडपाक जाय आसली जी आयज पळय गव्हर्मेंट हॉस्पिटलां वयल्यान पळय जे पळय आमचे विश्वास उठलो. हॉस्पिटल म्हणल्यार एक आमी लायक ज्या जाग्यार वखदां मेळटा मनीस बरो जाता ह्या प्रकरणान आमी हॉस्पिटलाक पळयताय. पूण आयज काल जो कोणी कोणाकूय अशें कितें प्रॉब्लम आसा जो लोक गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी वचपाक भिताय आनी खंयचेय खबर ना म्हाका. पूण स्पेशली सांगपाक म्हणल्यार काणकोण ज्या हितूंत चडान चड रुरल एरियाज आसा जे वेस्टर्न घाटान कवर जाल्ले आसा तांकां चडान चड मेडिकल फेसिलिटीज अवेलेबल ना तेंचे खातीर हे एकूच हॉस्पिटल आनी ते लोक थिंगाय वचपाक भिताय. आनी आमकां खबर आसा की काणकोणांत चडान चड लोक खूब गरीब आसा. सांगपाक म्हणल्यार चडान चड लोक खूब गरीब आसा आनी तांकां एकूच सोर्स एकूच मेडिकल सोर्स तो म्हणल्यार काणकोणांत हेल्थ सेंटर. थंय आयज लोक वचपाक भिताय आनी हे आयज आमची परेड बाबा कडेन जाल्ले आसा आनी तेजे इतली हे लॉस जाला आनी तेजे कोण जबाबदार काणकोणा हेल्थ सेंटर. तेमी हो फेक रिपोर्ट केलो ताका लागून ताका आयज इतले लॉस जाल्ले. आमचे गोंय आसा ते एक माणकुले राज्य तेच राज्य आमच्या काणकोणा तालुको गोंयच्या हायस्ट वोटींग सेकेंड हायस्ट वोटींग म्हणटा ती काणकोणची. आनी आमच्या गांवांत फक्त एकूच हॉस्पिटल आसा ते म्हणल्यार काणकोण हेल्थ सेंटर. आमचे जे गांव आसात लायक गांवडोंगरी कोतेगांव अशे जे गांव आसा ते गांवांत फक्त आमची म्हणटा ते काणकोणचे हेल्थ सेंटर. आनी तेच हेल्थ सेंटरा आयज एक प्रश्न पडला की जे हॉस्पिटलांत वयता वयतले कडेन कोवीड टेस्ट केलो पयली पॉझिटिव्ह येता मागीर ते जर भायर वचून टेस्ट केले जाल्यार नेगेटिव्ह येता. तसोच आमचो रुद्राक्ष परेड तेजे बरोबर सेम जाल्लो आसा. तो सोमार दीस काणकोण हेल्थ सेंटरा गेल्लो कोवीड टेस्ट करपा खातीर. तो सिमेन तो भायर वयचे खातीर टेस्ट करूंक गेल्लो. सो आतां तेणी टेस्ट केली आनी मंगळारा ताका आयले पॉझिटिव्ह म्हणून. आनी तेणी मागीर ते विश्वास दवरनासतना तेणी भायर प्रायवेट क्लिनिकांत टेस्ट केलो तेन्ना तेजो रिपोर्ट नेगेटीव्ह आयलो. असो तो मेन मुद्दो म्हणल्यार तुमचे मुखार जिवंत उदाहरण आसा तेजे बाबतींत जाल्यार ते आतां आख्ख्या गोंयच्या लोकां बाबतींत जाता. आतां लोक मातशी थंडी जाल्यार जो हॉस्पिटलांत वचपाक भिताय कित्याक हे पॉझिटिव्ह नासल्यार सुद्दां पॉझिटिव्ह करतात. आनी आज आमचे रुद्राचे बरोबर जे घडला ते फाल्यां आनी कोणाचे बरोबर घडची न्ही हेजे खातीर आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान कितली स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची आनी आमकां सत्याचो न्याय दिवचो. आयज जे काणकोणांत घडले आसा ते आयज आमच्या युथांनी सगळ्यांनी तुमची नजरेक हाडवले आसा. आयज हांव एकूच सांगूंक सोदतां हे आयज आमच्या काणकोणांत घडलेली एक बारीक गोश्ट आसा. बारीक गोश्ट म्हणपाची न्हू ती खरी तर एक व्हडली गत ती आमी आज तुमची नजरेक हाडली. तशें करून आज गोंयांत भरपूर गोश्टी घडटात आनी आमच्या आयज भुरगीं खूब जाणांक हो प्रॉब्लेम फेस करपाक पडटा. आयज हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक एकूच अपील दिता बाबा जे आयज आमच्या भुरग्यांनी युथांनी तुजी ज्या नजरेक हाडिला तेजेर तूं खरें तर एक स्ट्रिक्ट एक्शन घे. आनी तुमचे गव्हर्मेंट सर्वंट जे खरें तर लोकांक सपोर्ट करनाय आनी लोकांची जी रॉंग जे रिपोर्ट पावताय तेंचे तुमी कितें तर फास्ट एक्शन घेयात तेन्ना ते गोंयकारांक अशें दिसतलें की बाबा आमचो गव्हर्मेंट जागा आसा म्हणून. ना जाल्यार आमकां टोटली सांगूंक पडटलें आयज आमचो गव्हर्मेंट टोटल करप्शनाक इनवॉल्व जालो आसा.